फिफा अंडर 17 बायलांच्या फुटबॉल वर्ल्ड कपाक किक ऑफ दबाजान ताळगांवा श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार सुवाळो, मडगांवा जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमार 16 मॅची। तुये सीएचसीतलो वाळपयचो स्टाफ ड्युटी वेल्यान आदीच पळटा, आरोग्य मंत्री म्हणटा बायोमेट्रीक बसयात, मंत्री तुमच्या दारीत, विश्वजीत पेडण्या शेतकारांनी काडले राना इशू। पगार घालुना म्हूण कामगार ठेकेदारांचे वाजले, मोटार फातरायली, फातरान एकल्या कामगाराची फुटली तकली, ओल्ड गोवा बायपासार गजाल, पुलिसांनी दोगांकूय उखल्ले। उद्धव सेनेक मशाल चिन्ह, नाव शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे, शिंदे गट बाळासाहेबाची शिवसेना, गदा त्रिशूळ चिन्हाचे पर्याय आयोगान मारले भायर, मागली नवी वळेरी। दरेक तालुक्यात रेव्हेन्यू भवन बांदपाचे मंत्री बाबूशाचे उतर, मंत्री तुमच्या दारी मोहिमेत बाबूश फोण्या खांडेपारा कोयरा विल्याच्या प्लांटाची ताक वाडोवन दिवपाचे उतर। मंत्री तुमच्या दारीत निलेश काब्राल सत्तरी लोकांनी मांडले गावगिऱ्या वाठारांतले रस्ते आनी मुळाव्या साधन सुविधांचे प्रश्न, मंत्री म्हणटा फायली फायनान्सात उरल्या जाल्यार पळयता। गोंयांत अपघातात दर दिसा एकलो सोंपता, दरेकल्यान विचार करचो, येरादारी मंत्री उलयलो। रोहन म्हणटा एका सप्तकान कांय जायना, वर्सभर शिस्त पाळात, 11वो रस्तो सुरक्षा सप्ताह सुरू। गोंयांत सज्जन शक्ती काबार करपाचो कट, आपल्या वाडदिसाक कोणूच पावचे न्ही म्हूण यत्न, त्याच वेळार दवरलो कार्डिनलाचो सत्कार, 75व्या वाडदिसा वेलिंगकाराचे सरकाराचेर फार। सरकारी जमनी विकूंक मेळच्यो ना, कस्टोडियन जमनीर अतिक्रमण करून बेकायदेशीर घरां बांदल्यार मोडटले, मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी, सरकारी जमनी खंय समाजा खातीर। सरन्यायाधीश you you ललितान 50वो सरन्यायाधीश म्हूण जस्टीस डी.वाय. चंद्रचूडाच्या नावाची केली शिफारस, 9 नोव्हेंबराक सरन्यायाधीश म्हूण चंद्रचूड घेतलो ताबो। देशात कोविडाच्यो नव्यो 2424 केशी, 28,000 वयर एक्टिव्ह केशी, गोंयांत नव्यो 7 केशी, एक्टिव्ह केशी 140। फिटनेस प्रमाणपत्र नासतना चलपी बालरथ बसींचेर कारवाय करची, गोंय राज्य बाल हक्क संरक्षण आयोगाचे अध्यक्ष पीटर बोर्जिसाची येरादारी संचालकाक चीट, 419 60 बालरथ अनफीट। मल्टी मॉडल येरादारी ॲपाचो सरकाराचो plan, free multi modal transport app दिवपाचे गोवा मायल्साचे उतर, रिक्षा, टॅक्सी वा मोटरसायकल पायलट बुकींग एकाच ॲपार। टायर्ड जाल्ल्या गिरायकांक स्वता गाडी चलोवन घरा परत वचूंक दिवपाचे ना, बारवाल्यांक धरतले जबाबदार, लोकांच्या सुरक्षे खातीर गोंयांत नवो नेम, मावीन उलयलो। दूधसागरार मान्सूनात बंद आशिल्लो टुरिस्ट सीजन सुरू, टुरिस्ट येवंक लागले, कोविडाच्या 2 वर्सां उपरांत ह्या सिजनात थळाव्यांक वेवसाय परत नेट धरपाची आशा। फाटल्या 4 वर्सां सावन क्लबांक इनामांचे पयशे दिवंक नात, वेंचून आयल्यार 6 म्हयन्या भितर पेंडींग इनामांचे पयशे क्लियर, जीएएफाचो अध्यक्षपदाचो उमेदवार कायतान फर्नांडीसाचें उतर। अर्बन नक्षल नव्या रुपांत गुजरातांत घुसपाचे तयारेंत, मात गुजराती तांकां थारो दिवचे ना, राज्यांतल्या तरणाट्यांची वाट लावंक दिवचो ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची शिटकावणी। पेडण्या बेकायदेशीर कसिनो विजयान केलो एक्सपोज, प्रुडंटान केलो ग्रावंड झिरो रिपोर्ट, एका कामगाराची कसिनो चलतालो म्हूण कबुली, सकल रेस्टॉरंट वयर कसिनो। रेंव खडी चिऱ्या सारकेल्या मायनर मिनरलांच्या भायल्या राज्यांतल्यान येरादारीक बल्क परमिटां सुरू, 14 मेरेन मेळटली ऑफलायनूय परमिटां, उपरांत ऑनलायनूच। शेअर मार्केटात नेगेटिव्हिटी कायम. निफ्टी 17,170 मेरेन डावन. दनपार मेरेन सेन्सेक्स 57,800 सकयल.